राज्यात चडशा वाठारांनी बसींचो उणाव जाणवता. दिवचलच्या वाटादेव वाठारात बसी नाशिल्ल्यान विद्यार्थ्यांचे हाल जातात. शाळेच्या वेळार बालरथ वा कदंब बसी दिवच्यो थळाव्यांचे सरकाराक गाराणे. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. जे भुरग्यांक जे इन्फ्रा फेसिलिटी दिवपाक जाता तातूंत बालरथ हो एक सामको इम्पॉर्टंट आसा. आनी जी भुरगीं गांवकऱ्या वाठारांत रावतात तांकां एक साधन म्हणल्यार बालरथ स्कुलाक येवपा खातीर. पूण वाठारदेव सादारण बिचोलच्यान एक 3-4 किलोमिटर पयस आसा आनी तांच्यान एक सुद्दां सुविधा ना, तांकां एक बस सुद्दां येना. आनी त्या थळाव्या लोकांची खूब वर्सांची मागणी आसा की त्या भुरग्यांक बालरथ दिवचो. सादारण सगळे बिचोलेच जी भुरगीं येतात तातूंत 50-60 भुरगीं आसा, तांकां अजून पर्यंत बालरथ मेळूंक ना. तांच्यांनी सगळ्या लोकांची सायनी घेवन सुद्दां दिल्ली, अजून पर्यंत तांची मागणी आसा ती मान्य करूंक ना. ती मागणी मान्य करची अशी थळाव्या लोकांची मागणी आसा की तांकां भुरग्यांक बालरथ मेळचो, तातूंत तांकां एक सुविधा मेळटली. जे थोडे लोक पयशे दिवंक शकतात आनी आपले प्रायवेट वेहिकलान भुरग्यांक धाडटात, पूण थोड्यांक सादारण वर्सा म्हयन्याक 1200 रुपया घेतात ते प्रायवेट वेहिकल. पूण बालरथ दिल्लो जाल्यार तांकां सुविधा जातली, जे कोणाक पयशे दिवपाक जायना आनी त्या लोकांचे हितून खूब गैरसोय जाता. तातूंत अशें लोकांनी मागणी केल्या की बालरथ हांगा बेगींतल्या बेगीन सुरू करतो, तशेंच तांकां आनी कितें तरी ऑप्शन प्रोवायड करतात. गव्हर्मेंटा कडेन मागणी केल्या. 2 वर्सां जाली वाठादेव वाठारांत बशी ना म्हणून संबंधित अधिकाऱ्यां मेरेन कागाळ पावयली, पूण अजून मेरेन कसलीच हालचाली जावंक ना अशें थळाव्यांचें म्हणणें. पळयात. आनी ह्या वाठादेवच्या एरियान आमची 40 तरी भुरगीं खंय खंय स्कुलान वयता, धाकटी व्हडली स्कुलान वयता. पण ह्या वाठादेवच्या एकूय आमकां गाडये ना, म्हणजे येवपाक वचपाक गाडयेच ना. आनी ह्या भुरग्यांक आतां स्कुलान धाडपाक आमकां इतलो प्रॉब्लेम जाता की पावसांत कशें धाडपाचें हो प्रश्न पडटा. दुसरे म्हणजे स्कुलातून आमकां हांगासर एकूय बालरथांनी कोणी दिवंक ना. आनी पेबल जे आसतात, जी कोण आसता पेबल तांकां दिवपाक येता, पण शक्यतो हांगासर गरीब लोकां आसा, त्याचे मागीर पे सुद्दां करपाक आमकां जायना. त्याचे मागीर आमकां एक बालरथ दिवपाचो अशें आमी सगळ्या करून एक मागणी करता आमच्या ग्रामस्था करून की आमकां भुरग्यांक एक बरोसो बालरथ दिवपाचो. आनी दुसरी कसली गाडी बी येता? बस बी कांयच येना. म्हणजे जर समजा आमकां आतां बाजारांत वचपाचें आहा तर एकूय हांगा बस ना, म्हणजे आपले वेहिकल घेवनूच आमकां बाजारांत वचचें पडटा. आनी तुमी सही बी करून? सही बी सगळी आमी ग्रामस्थांनी सही बी करून आमी स्कुलान दिले. आमी एक एप्लिकेशन सुद्दां दिले की आमकां 2 वर्सां जाली एप्लिकेशन दिवन, पण काय हांगासर काय गाडी बिडी काय अजून येवंक ना आमकां. त्याचे मागीर खूब आमकां प्रॉब्लेम जाता. पावसान तर खूपच व्हडलो प्रॉब्लेम जाता. आणि मेन जर झाटिये कॉलेजच्या कडे गाडी रावता, प्रायव्हेट रावता, पण ती भुरग्यांक घेऊन रावना. भुरग्यांक गर्दी जाता म्हणून भुरग्यांक घेयना. आणि केन्ना केन्ना तर अक्षरशः भुरगीं चलत येता हांगासर. 2 किलोमीटर 2-3 किलोमीटर भितर आहा हे गाव आमचे. एकूय गाडी ना, भुरग्यांक बालरथ ना, आमकां खूपच प्रॉब्लेम जावंक लागलो. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी निखील जल्मी.